हॅलो गोंयकारा आनी आमगे फ्रेंड्स. आयज आमी म्हाका भुरगेपणा उगड आसलो आमगे माय आमकां सदां ही भाकरी आमकां खावयताली सकाळीं ब्रेकफास्ट चाये गोडे. आनी ती भाकरी करपाक आमकां केणयांचें पान जाय आसलोलें. सो केणयां पान जाय आमकां. सो ती भाकरी करपाक केणयां पान जाय. तांदूळ जाय आमकां. तांदूळ तूं सकाळ करता राती कडेन ते मातशें तुका उदकान घालूंक पडलें, सोक करूंक पडलें उदकान. एवढे हांवें केले. सो हे तांदूळ आनी आमकां फ्रेश ताजो तुका नाल्ल खोबरो आहा जाल्यार तो घाल. ओके, तो जाय आमकां. आनी मीठ जाय आनी उदक जाय म्हणटू. सो आतां हे हांवें तांदूळ ऑलरेडी केलो आहाय ते हांव आतां ग्रायंड करता. कोण हातडीचे करता ते हातडीचे करे, रोगड्याचे जाल्यार रोगड्याचे करे. सो हांव आतां ब्लेंडराक घालून तांदूळ आतां ग्रायंड करता. आनी मागीर आमी कितें करपाचें तेच मागीर पीठ पड जाता तांदळांचें तें मागीर आमी हेजेर घालून तव्याचेर भाजपाचें. सो ही आमगेली भाकरी. ओके, सो हांव आतां तांदूळ ग्रायंड पीठ हांवें आतां हाटिलां सोय घाल आनी सॉल्ट टू टेस्ट घायलां सोय. ओके, हे भशेन मातशें दाट कर, पातळ करूं नाका. आनी ही तुगेली केणयां पान हांवें बरें उदकान घालून धुयल्या आनी आतां पुशिल्या आनी आतां तेजेर घालया तें. ओके, सो हें सगळें मातशें इवनली सायज कर. ओके, आनी ह्या वटेन बंद एश कोन्न लाय आनी आतां तव्याचेर घालया. ओके, ह्या वटेन तुका तोय गरम कर आनी तव्याचेर दवर एश कोन्न. ओके, आनी अशें करून भाजया. ह्या वटेन भाजल म्हणटी आमच्या वटेन भाजया तेका. आतां ह्या वटेन जालां हांव आतां दुसऱ्या वटेन पोतयता. दुसऱ्या वटेन पोतया तेका. ते एक्चुली आमी ल्हान आसतना एका बोब म्हणटाले बोबे. सो म्हाका फोन मारल्यार इंचाल माय म्हणपाक लागली ते बोब म्हणटाय म्हणजे धाकटे भुरग्यांक बोब म्हणटाय म्हणपाक लागली ती. म्हणजे एश कोन्न उगड आसता भुरगपणा आयलो. सो हे तुमगे भुरगे आसल्यार एश कोन्न तेंका बोब खावयाय. सो आतां दुसऱ्या वाटेन मातशें जावं दिया. ओके, हो आतां आमगे बोबो हांगे भाकरी जाली. आतां हांव आतां तोयल्या वयले काडया चोय. ओके, सो हांव आतां काडटा आनी प्लेटीचेर घालता. ही एका तुका जाय ते भाशेन शेप दिवपा जाता, रावंड दिवपा जाता. एक सायड ती पानां भाशेन शेप येयल्या. ओके, सो ही आमगेली जाली बोबो हो आमगे भाकरी सारकी इजी करपाक. सो हे भाशेन हांव समजता ही भाकरी कोन्न तुमी खातली चड आनी चड. देव बरें करूं.